ते डिमांड आमी एमएलएक दिलेले. एमएलएन आतां सीएमाक आमकां येयले आनी बसयले. आमी आमचे डिमांड ते कडेन मांडल्या. फर्स्ट डिमांड आसलो आमचो की तो झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स माफ कर. तो तेणें रोखडें सांगलां की आपूण वेटलँडांक बरयता आनी तें कितें तें झोन नोटिफिकेशन चेंज करून घेता कितें. One thing. Second thing, town प्लॅनिंगाक ते मेल करता सांगलां आतां, कित्याक आयज पासून थिंगा काम चालू आसलें. जें टीसीपी मिनिस्टरान ट्वीट केलेलें तें आयज पासून आहलें. तो आमी तो एक नदरेक हाडलो. तेणें तें सांगलां की he will immediately write to town and planning and revoke all the licenses which is as per the demand from आमचो डिमांड आहलो ऑगस्टान सावन, August to till date. And third म्हणटा तो पंचायतीकूय तो म्हणटा आपूण कळयता की बाबा हें करूंक उपकारना म्हणून. जेन्ना पासून आमची बोंडवल लेक कमिटी आसा, प्लस बायोडायवर्सिटी आहा, तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन कर. तो तेणें he listened and understood. तेणे तेणे सांगलां, आतांच ताका इन्स्ट्रक्शन दिता आनी गमयता म्हणून. म्हटल्यार लायसन्स रिवोक करतले? वेटलँडाचे तेणे तेणे डिमार्केशन तेणे मागलां. झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स परत करता म्हटल्यार? झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स करपाक लायला न्हू, ते सांगला ते मातशें बेगीन कर, कित्याक हेजे आर्थुराचे एप्लिकेशन पेंडींग आहा. ते ताका सांगलें ते फास्ट जाय म्हणून आमकां, कमलें न्हू. आनी ती पळय कन्स्ट्रक्शन येता तसली नाका. तेंचे पळय डिमांड कितें आहा की तेंचो रिवोक लायसन्स रिवोक झोन ऑफ इन्फ्लुयन्सान पळय तेणी पळय एफआयआर वाडयल्या न्हू, तेणी ते तेणी ऑब्जेक्शन ना तेजेर. ते आदले 60 आहले ते 60 दवरचे म्हणून. सर, बोंडवलचे लोक तुमकां मेळपाक येयल्ले. तेंच्यांनी तेंचे डिमांड आसले ते तुमचे तीन कडेन डिमांड तुमचे कडेन म्हाका मांडले. आमदार बाब रुडाल्फ घेवन आयिल्लो आनी तेच्या संदर्भात तेणी सगळे डिमांड्स मांडल्या, what ever जे कितें आहा तें. हांव त्या संदर्भात टीसीपी मंत्र्या कडेन उलयता पर्सनली आनी टीसीपी मिनिस्टरान ट्विटूय केला, बट तरी तेंचें म्हणणें आहा की तांणी हें केल्या उपरांत बी थंय चालू आसा म्हणून कितें तरी म्हाका सांगलां न्ही तें. हांव आयज उलयता तेच्या कडेन आनी रायटिंगांनी सगळे टीसीपी डिपार्टमेंटाक धाडून दिता. तुमी सांगला तांकां रिवोक बी करता म्हणून परमिशन आतां? ऑफकोर्स, म्हणजे टीसीपी मिनिस्टरान खुद्द ट्वीट करता आसतना कितें तरी म्हटलां तें दाखयतालें म्हाका. आतां हांव डिटेलान वचूंक ना. I go through the details आनी तेच्या उपरांत मागीर पळयता. वेटलँडाक तुमी बरयतले ते झोन डिक्लेअर? ऑफिशियली वेटलँडाचे तो कितें झोन डिक्लेअर करूंक मेळटा पळय, तो करतले.